आयज आमी पाजेंतार करतालीं ह्या वाड्यान आसा आनी आयज हांवें रेलिंगाचें काम घेतलेलें आसा ZP फंडांतल्यान आनी 2 फायली ते 10 लाखाचे एस्टिमेट आसा तेंचो आनी हें काम घेतलां तुमकां पयल्यार दिसतलें कितली वयर तो रोड आहा आनी स्लोपींग आहा 2 सायडीन आनी ते रिस्क आहा बरें पडपाचे चान्सीस आहाय. लोकांनी म्हाका डिमांड केलो पंचाक पासून खबर आसना पूण लोकांनी म्हाका डिमांड केलो हें काम घेवचें म्हणून. सो कित्याक तांकां सायडीच्यान भिरांत दिसताली चडटा आसतना आमी निसरोन पडत कितें जाय म्हणून आनी हो रस्तो इतलो हें आहा चडटी आहा ताका की चडपाक तांकां त्रास जाता मदींच रावपाक तांकां मातशें हें जाय सपोर्ट जायो. सो ताका लागून म्हाका म्हणपा लागली रेलिंग घालून दी आमकां. सो हांवें ते ZP लेवलीचें ते रेलिंग काम घेतलां आनी आयज तें स्टार्ट केलां आमी आनी ते रोखडें 1-2 विका भितर तो कंप्लीट करून दितलो. तेच भशेन आमी दुसरे आनी चावडेरी वाड्यान अशें सेम काम घेतलें आसा आनी थिंगाय जायते स्टेप्स आसाय पावसान ते स्लिपरी जाताय आनी थिंगा ते पडटाय. सो म्हाका ते जाता तितले बेगीन पावसा पयलीं ते काम करून दिवपाक जाय आसलें आनी आयज ते हांवें हातीन घेतलां तें म्हणल्यार 2 विकां भितर म्हणल्यार तें काम कंप्लीट जातलें. लोकांची डिमांड जायते आसा सो हांव काम करूंक सोदतां म्हाका कितें आसा तें सांगचें आनी हांव ह्यान फुडें मुखारूय तीं कामां करतलें. टोटल अमावंट 10 lakhs आसा. आज म्हज्या वार्डान हांगासर रेलिंगाचें काम घेतिल्लें आसा. खरेंच खूब बरी गजाल ही कारण लोकांक हांगा वयर चडपाक सकयल देवपाक खूब त्रास जाताले. इनफॅक्ट म्हाकाच खूब सरप्रायझींग जालें कित्याक हें जें काम आसा तें आमी दुसऱ्या वार्डान जें काम घेतलां वी हॅव एडजस्टेड इट अलॉंग विथ दॅट कॉन्ट्रॅक्ट ओन्ली. जेन्ना मॅडमीन म्हाका सांगलें की तुज्या वार्डान हांगासर आपल्याक लोक सांगताले जाय आनी तिणें ते त्या फायलीन एडजस्ट केलें. सो म्हाकाय बरें दिसलें की चल इफ नॉट पंच डिरेक्टली लोक जेन्ना ZPक अप्रोच करता आनी आमची कामां जाता आनीक कितें जाय. दीस इज एक्चुअली द रियल डेव्हलपमेंट एंड थँक्यू सो मच मॅडम हें काम घेवपा खातीर. थँक्यू. हाजें तर हांगा हें केल्लें आसा इनॉग्रेशन केल्लें आसा हेज रेलिंग घालपाचें आसा. आय वूड लायक टू थँक आवर ZP फॉर टेकिंग दीस स्टेप आनी खरेंच गरजेचें आशिल्लें बिकॉज लोकांकूय खूब त्रास जाताले वयल्यान येतना आतां त्रास जावपाचे म्हणल्यार प्रॉब्लम जावपाक शकता वयल्यान सकयल देंवतना. सो इन ड्युरींग रेन्स ऑल्सो इट वील बी कन्विनियंट फॉर पीपल. So I would really thank Mirsiana ma'am for her work and for her developmental works in future also. Board member of 7 चावडेर नावतान हांव पयलीं स्वातेर आमचे मॅडमीक मिर्सियाना देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हज्या वॉर्डाचो चावडेर जायतें डिवेलपमेंट जालां आनी आतां हें रेलिंगाचें तें काम स्टार्ट करपाचें आसा ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. जायते आमकां त्रास पडटाले आयज तुमी सगळे एकठांय जावन येयल्या. थँक्यू तुमकां.